सहकार्य अपेक्षित आसा. आमी लोकांक पब्लिकाक मागता की हे लॉटरी बेगींतले बेगीन आमचे घेवच्यो आनी आमी जे आज पर्यंत 22 ते 25 इन्स्टिट्यूशनां मदत करता ताका आमी हातभार लागचो. ही सेवा आमी सगळे जाण तन मन धनान करतात. कित्याक हातूंत कोणाचोच स्वार्थ ना, पूण स्वार्थ इतलो आसा की सगळ्यांचे बरें जावचें म्हणून. आनी गणपती आनी दामबाबान आज पर्यंत आमचें सार्थ करून दितलें आमचें नांव दवरलां. आज प्रत्येकाक आमचे लॉटरीचेर विश्वास आसा. असोच विश्वास कायम दवरचो आनी 11 दीस आमी कार्यक्रम करता. हे मनोरंजनाचे कार्यक्रम ह्याच पयशांनी करतात किंवा डोनेशनाचे करता. हे डोनेशनाचेर आमचें सगळें चल्लां. अशेंच डोनेशन तुमची सगळ्यांची येवचें. लॉटरी सगळ्यांक घेवन कोणा लॉटरी लागता ते भाग्यवान. आनी लॉटरी लागना ताणें वायट धरची ना. कित्याक 22 इन्स्टिट्यूशनां कोण काम करपाक पावना तें आमच्या रुपांतल्यान जाता. तांचोय हातभार लागता म्हूण तांकांय ती पुण्याय मेळटली. सगळ्यांक हे वर्स बरें वचचें. आमचो अंदवर्साचो अध्यक्ष उमाकांत सावंत आनी ताजे अंडर आमी सगळे जाण काम करतात. सगळे जाण काम करता म्हळ्यार खबर आसा सगळ्यांक हितेश ही सगळी जबाबदारी लॉटरीची मनांतल्यान करता आनी ताका आमी सगळे जाण साथ दितात. दामू सगळो पयशांचो हिशोब सांबाळटात. सगळे मेंबर आपापले बरें काम करतात. तांकां सगळ्यांक बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें आनी अशेंच आनंदान वर्सान वर्स हो गणपती उत्सव साजरो करून घेवचो. दामबाब की जय. पिंपळकट्टा सार्वजनीक गणेश उत्सव मंडळ ट्रस्टाचे अंदू वर्साचे 17व्या वर्साचे आज लॉटरी उक्तावणाक तुमकां सगळ्यांक स्वागत म्हणजे परस तुमचे सगळ्यांचे आशिर्वादान आमी आज पर्यंत हांगा पर्यंत पावल्या. आज मुख्य अतिथी आशिल्ले विक्रम वेर्लेकार आनी संजय नाईक हांच्या हातान आमी आज लॉटरीचें उक्तावण केल्लें आसा. मडगांवकाराक तशेंच समस्त गोंयकाराक आमचें आव्हान की लॉटरी बेगींतले बेगीन आमची घेवच्यो. कित्याक ही लॉटरीच्या रुपान जे कितें आमी कलेक्ट करता ते 22 इन्स्टिट्यूशनाची आमी केअर घेतात. ते 22 इन्स्टिट्यूशन सगळ्यांक खबर आसा, नांवान सांगपाक गरज ना, पूण हे आमचे पर्यंत आमी मदत करत आसता तांकां. तशेंच ह्या वर्सा 17वें वर्स म्हणटकीर कार्यक्रमय भरपूर बरे आसात. सगळ्यांनी कार्यक्रमाचो आस्वाद घेवचो. आज हे पिंपळकट्टा ट्रस्टाचे अध्यक्ष जावन आसा उमाकांत भाऊ सावंत, सेक्रेटरी हांव आदेश कारवारकार, ट्रेजरर दामोदर बोरकार आनी हे लॉटरीचो मुखेल असो हितेश लोटलेकार. तशेंच हे मेंबर्स मयूर पारोडकर, प्रकाश बांदोडकर, दामू नायक, मागीर शरद नायक, दिना मसूरकर, सिद्धेश रेडकार, हे सगळे जाण आसा आमचे वांगडी. एका मतान आमी सगळे जाण एक मेळून काम करतात. आमचे कार्यक्रम हे सगळ्यांक आवडटा आनी आज पर्यंत लोकांनी आमचेर विश्वास दवरिल्लो आसा. कित्याक आमी सामके ट्रान्सपरंट आसा लॉटरीच्या बाबतींत. तशें पयशांच्या वेव्हारान आमचे वर्सान वर्स ऑडीट जाता. ह्यो एक खाशेली गोश्ट. कित्याक गणपती उत्सव मंडळ खूब जाण आसात पूण ऑडीट करपी आमकां ऑलरेडी रिकॉग्निशन मेळिल्लें आसा. वन ऑफ द टॉप आमचे अकावंट्स मेंटेनन्स केल्ले आसा म्हणून. अशेंच नांव आमकां फुडें दवरचें. आमच्या हातांतल्यान बरें कार्य घडचें अशें गणपती उत्सव मंडळाक तुमचो सगळ्यांक हातभार लागचो अशी देवा कडेन प्रार्थना करून तुमकां पत्रकाराक खास करून हांव एक रिक्वेस्ट करता की आमकां पब्लिसिटी सदां तुमी दियत आयिल्ले आसा. अशेंच तुमचे उपकार आमचेर आसूं आनी तुमी सगळे कार्यक्रम हजर रावचे. तुमकां देवान सगळें बरें करचें. समजता एक मडगांवकार हो विघ्नहर्ता गणपती येता दामबाबाच्या स्थळान. दामबाबा राखण करताच पूण गणपती विघ्नहर्ता आसा. तो सगळे मडगांवकाराचे सगळे विघ्न आसा आपूण सांबाळटा अशी आमची ख्याती आसा. अशें वर्सावस अशेंच जावनी. सगळ्यांक गणपतीन राखणी, दामबाबाची कृपा आमच्या सगळ्यां आसनी. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.